गाईज कशी आसा तुम्ही सगळी. आय होप तुम्ही सगळ्यांना बरी आसा. सो आम्ही आयज वयता खंय तरी खंय वयता आम्ही खंय वयता आणि हो बाबा पासून हो बीन येता आमच्या वांगडा. सो आम्ही पुढे पळोवया आम्ही खंय वयतात. सो आमी हांगासर पळोवपाक येयलेली एक्वा फिश जे की आशिल्ले वास्को. सो आमी फटाफट रेडी जाली आनी हे पळोवपाक गेली. हांगासर खुबशी हंड्रेड्स ऑफ फिशीस आशिल्ली आनी ही अशी तांकां टँकान घातिल्ली आनी आमी सगळीं जाणां गेल्ली. आनी हे टिगर फिश हांकां टँकान घातिल्ले आनी हांकां सोडलेले आनी हांकां पळोवपाक खुबशे लोक येयलेले. अशें दिसतालें की नुस्त्याची जात्रा आसा. आनी हांगा वारें घेताली कुलराची. आमच्या बाबाक बीन जाय आशिल्ले आनी हांगासर तुमी पळयता आमच्या बाबाक तो बीन नुस्त्यांक पळोवन एन्जॉय करता. ताका कलरींग फिशीस दिसली डिफरंट. आनी आमी आतां येयल्या हांगा खुबशी बारीक सामकी बारीक नुस्तीं. ह्यो आसलो टनल आनी हांव हांगासर नुस्त्यांक पळोवन इतलें खूश जालें की हांव तुमकां सांगो म्हणल्यार सांगो कितें. आनी हो आसलो आनंद जो की आमच्या वांगडा भोंवतालो बिकॉज तो शेणटलो म्हणून. आनी हांव हांगासर फोटो काडटा काय व्हिडियो काडटा कितें तें कळोवंकूच ना. हांव म्हाज्या भशेन पोज दीत रावलें आनी नुस्तीं आनी हे टनलार इतली गर्दी लोकांची रश सारकी. आनी हांव खंयच्या नुस्त्याक पळोवं लोक सामके व्हिडियो काडटा फोटो काडटा नुस्त्याक हात लायलेशें कितें करता आनी कितें पोज दिता. हांव कितें सांगू. आनी हांगा धाकट्यांतली धाकटी आनी व्हडल्याची व्हडली नुस्तीं सुद्दां. आवयस म्हाज्या हे चोय हांव आनी हे लोक नुस्तीं हांगा भोंवता थंय भोंवता. आनी मागीर आमी भायर वचून गेम खेळ्ळी. तें अशें कितें उडोवपाचें आसलेलें रिंग आनी तेंकां कितें पयशे मेळटले आसले काय खबर ना म्हाका. पूण कितें तरी तेंच्यांनी ट्राय केलें उडयलें पूण तेंकां म्हाका दिसता कांयच गावना लास्टाक. बेश्टेच आपल्या भशेन खेळ्ळें पूण तेंकां कांयच ना गावोंक कित्याक की तेंचें खंयच पडोंक ना. सो गायज तुमी म्हाका पळयता आमी सगळीं जाणां गेल्लीं आनी हो आमचो धाकटो बाबू पासून फेरी पासून लागलेली. म्हाज्या एंट्री लागल्या आनी थंय कितें तरी लागलेलें ते धाकट्या भुरग्यांचे आनी हे धाकट्या भुरग्यांची ट्रेन आनी धाकट्या भुरग्यांची बोट खुबशें कितें आशिल्लें. पैसा रिटर्न गेम खेळोन आतां खंयसर वचोन नॅक्स्ट तें चिंत्तालीं. मागीर हो एक भैया आपयतालो आमकां गेम खेळपाक. 50 रुपयाची गेम आशिल्ली आनी आमी बॉल्स घालपाचे आसले. हो म्हाजो पार्टनर आशिल्लो जो की सायडीन तुमकां दिसता. हांवें बॉल घातले इतले फास्ट मारले आनी तेणीन सांगिल्लें कितें की जिखलो या हारो तुमकां गिफ्ट ना जाल्यार पयशे रिटर्न. सो हांव गेलें फटाफट खेळपाक आनी तेजे कडल्यान बॉल घेवन हांवें 6 बॉल आशिल्ले. सो हांव म्हाजे खेळ्ळे आनी परत सेकेंड रावंडाक थंय जे की हे परत ताका बडबडोन सांगता की और देव कित्याक की आमकां प्रायज जाय आशिल्ले ना जाल्यार पयशे रिटर्न. सो आमी खेळत रावली हिमी बीन खेळपाक लागली आमचे पार्टनर्स. आनी तो फू करता तेंचो तो बॉलाक फू करता म्हणल्यार वच म्हणटा तो खंयच्या तरी नंबरार. मागीर गेम खेळ्ळी आमी आनी मागीर ह्या ट्रेनीन बसली. ही ट्रेनीची आमी टिकेट काडली आनी ही धाकट्या भुरग्यांची ट्रेन आशिल्ली आनी हे कितें नीव येयलेले सो हेजेरूय बसोशें जाल्लें पूण बसोंक ना. आनी हो व्यू आशिल्लो पयसल्यान. हो धाकटो जायंट व्हील तो व्हडलो जायंट व्हील.
सो हे भुरग्यांक लागून रायड्स बीन खूब आशिल्ली आनी हो आसा व्यू. आमी आतां येयल्ली हांगासर ड्रॅगनाचेर बसपाक. आमी लायनीन रावलेली बिकॉज तेंची ट्रेन चालूच आशिल्ली आनी स्टॉप जाल्या बरोबर फटाफट तिकेट काडून आमी बसली आनी आमगे ट्रेन आशिल्ली ड्रॅगनवाली ट्रेन. ड्रॅगन ट्रेन. सो आतां आमची ही ट्रेन ह्या ट्रेनीचेर म्हाका इतली मजा येवंक ना बिकॉज ही व्हडल्यांची ट्रेन नाशिल्ली. पूण हांव आसूं करून कंपनी दिवपाक बसलें आनी ह्यो आसलो व्यू. आनी ही ट्रेन कितले रावंड मारले म्हाका खबर ना बट हो सनसेट मात म्हाका खूब लायक जालो बिकॉज आतां थंडेचे दीस आनी सनसेट बेगिना जाता. सो आमी आतां हांगा बसलेली. सो हे घुवले आनी चक्कर मात येवंक ना पूण म्हाका. आनी ह्यो आसलो पयशिल्ल्यान व्यू. जो की हांवें आतां कॅप्चर केल्लो कित्याक की म्हाका हें कितें तरी न्यू येयल्लें म्हणून म्हाका तें लायक जाल्लें. सो हे आमी जायंट व्हील पयले. म्हाका बसचें आसलें पूण बसोंक ना. आनी हांगा सैलान हांवें मातशी गन घेवन पिशापणां कितें केली टिशक्याव. आनी ह्यो आनंद दिवाकर आनी ह्यो आसलो गोबीवालो. आमी गोबी ऑर्डर केल्ली. आमी गोबी ऑर्डर करून गोबी खावन आयस्क्रीम खाल्ली. कितें तरी जाल्लें. ही आपल्याक नाका तुका नाका हांव खाता तूं खाता. आनी हे कितें काय म्हटलें आवय म्हजी माय अशे उबे उलटे जाता सुलटे जाता कितें जाता काय कळना. आनी हे आसले मुगे पार्टनर फॉर द डे. आमी बशिल्ली ब्रेक डान्सार आनी सायडीन बसली कपल्स. लोक आशिल्ले कपल्स आनी ज्यांनी स्टार्ट केली मुगे पार्टनर बसपाक दिताले पूण हांवें मागीर ताका फोर्स करून मागीर येयली ती म्हाजे बरोबर आनी आमी ब्रेक डान्सार बसली. जशें तें फूल जालें तेजी हार्ट बीट जावपाक लागली फास्ट. आनी ही आसली आमची टिकेट. आनी एकदां हें चालू जालें आवय म्हजी माय हें सो फास्ट जावपाक लागलें. खंयच्यान खंय कोण मारता खंयच्यान खंय पडटा जालें मातशी मागीर स्लो इतलें फास्ट केलें तेणी आवयस घुंवता कितें जाता कांय कळना. खंयचो पार्टनर खंय वयता खंयचे व्हिल्स खंय येता कांय कळना पूण एन्जॉय केलें. आनी बसलेली म्हजो फोन घेवन तें आय डोंट नो तेजें नांव कितें आशिल्लें तें पूण हिमी वयर बसलेली आनी हिमी दोगूय जाणां व्यू घेताली जे की अशें दिसतालें वयल्यान व्यू. हांव बसोना बिकॉज म्हाका खूब भंय दिसतालो. सो हांवें म्हाजो फोन काडून तेमकां दिलो कित्याक की तुमी म्हणपाक लागली आपूण रिकॉर्ड करता. हांवें म्हटलें ओके. सो हांवें फोन दिल्लो आनी हे आसलेले अशें जे की वयल्यान व्यू दिसलो. आमी मजा केली पूण भंय पासून तितलो दिसलो पूण आसूं डर के आगे जीत है. आनी हे व्यू असो बारीक स्टॉल्स ही सगळी दिसली आमकां. आनी आतां तुमी पळयता हें कितें नांव दिवपाचें पूण त्या दीस मात खऱ्यांनीच पळयलें लायव्ह. काळीज मात धडधडपाक लागलें ताका पळोवन कोण काय देव जाणा देवा तूं पाव जितू उरल्या पुरो. आनी हांव आतां हो म्हाजो ब्लॉग हांगाच एंड करता. सो बाय गायज टील देन टेक केअर लव यू.